आत्म्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कर, म्हजें सगळें अंतस्कन ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कक्कोटीचो मुकुट घालता. तुजी जीणभर आपल्या देण्यांनी तो तुका दोदोशी करता. गरुडाच्या तरणाटपणा परी तुजें तरणाटपण नवसरतलें. सरस्पराची कृत्यां तारण दितात, जुलूम भक्तेल्यांक तो न्यायनीत करून दिता. मोइजेक ताणें आपलो वाटो उगडाप केलो, इस्रायलाच्या भुरग्यांक आपली आश्चर्यां दाखयलीं. सरेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ, सुस्नीक आनी मोगाळ भरलोलो. तूं सदांकाल आरोप लावचो ना, ससनांक राग धरून रावचो ना. आमच्या पातका प्रमाणें आमचे कडेन तो वेव्हार करिना. आमच्या गुन्या वांग तो फावो तें फारीकपण घेना. पृथ्वे वयर आकाश जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतला थंय ताचो मोग. उदेंत आसता ते तावन जितली पयस आसात तितलो पयस तो आमचो गुन्यांव काडून उडयता. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सोरेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. आमकां कित्याचीच रसल्यान म्हूण तो जाणा. आमी धूळ माती म्हूण ताका उगडास आसा. मनशाचे दीस तणा सारके शेतांतल्या फुलां बरी तो फुलता. वारें ताचेर मारता आनी तो नाचता. आनी तसो जागो ताका परतून केदींच वळखुचो ना. पूण सोरेस्पराक भियेतल्यांक थंय सोरेस्पराचो मोग तकता. ससनांच्या ससनांक आनी ताचें तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक. पूण तांणी ताचो खरार सांबाळूंक जाय. ताच्या आदेशांचो उगडास धरून तें पाळूंक जाय. सोरेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन स्थापीत केलां. समेस्तांचेर तो आपलें रास करयता. सर्गीचे बापा, आमी तुका आर्गां दिता. तूं आमच्या खातीर ह्या संवसारांत आयले, आमी चुकोवन पडल्या. देखून आमी बरीं म्हणून तूं येवनाय, आमी पातकी म्हणून तूं आयिल्लोय. देखून आमकां आदार ना जालो आनी आमकां बाचावेची वाट ना जाली. देखून आमचो थोडें मोग केलें आनी तूंच ह्या संवसारांत आयले आनी तुवें आमचो जागो घेतले आनी आमच्या खातीर तुजी कूड आमकां समर्पण दिलें. तुजें मांस आनी तुजें रगत आमकां तुवें दिलें. देखून आज आमी तुजें उतर आयकूंक येयलां. कित्याक तुजें मांस जावन आसा, तुजें उतर, तुजें रगत जावन आसा, तुजी शिकवण आनी आमचें पातकेचें बोगसाणें. आर्गां बापा, ह्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर तूं आमचो मोग करताय. आमची तूं पातकां वळखा न्हय, तुवें पुसून काडलाय. तुवें सांगलें उदें तितावन आसता ते पर्यंत इतलें पयस आसा, उदें ती आसता तें मेळोवंक जायना. तशेंच तूं आमचीं पातकां चड पुसून काडलाय. ताका सांगता, तूं सांगताय म्हाका विश्वास केल्यांक तूं नाश जायनाय, तूं मरचो न्हय, तूं म्हज्या सांगाता ससनांच्या ससनांक जियेतलें. पूण तूं सांगताय म्हज्या उतरांत रावा, उतर घट्ट धरा. कित्याक हांवें तुमकां कुरपा दिल्या. कुरपा देण्यान तुमी भरा आनी म्हज्या उतरांनी तुका कुरपा मेळटा. आर्गां बापा त्या उतरा खातीर. कित्याक आज उतर मायाक जाला, पूण आमकां आतां एक उतर मेळटा आतां एक मोती मेळिल्ल्या भशेन जाता. आनी तुमचो तो मोती तुका आमी सोदून येयल्या तुज्या उतरां थावन. आनी तूं आमकां उतरां मारिफात तूं आमच्या सांगाता उलयताय. आमकां नवी रचना केल्याय आनी आमकां सदांच तूं कुरपेन भरलाय म्हणून आनी भरताय. कित्याक तुज्या उतरांनीच आमकां तुजी कुरपा मेळटा. कित्याक तूं आमच्या सांगाताच काम करताय. तुजें उतर म्हणटा 1 आनी 2 ते 1 जाण आसतना तूं आमच्या मदेगांत आसाय. वय बापा, तुजें तुजें उतरान सांगलें, पूण तूं आतां आमच्या भितरच आसाय, आमच्या सांगाताच आसाय, आमच्या सांगाताच चलताय. आमी तुका मंदिरान सोदिना, आमकां तुमकां पर्वतार सोदिना, पूण तूं आमच्या भितरच आसाय. आमकां तुजें उलो मारूंक, तुजें उतर उलोवंक
आमकां पयस येवंक ना, सरकार येवंक ना, खंय वचोंक ना, पूण तूं म्हज्या सांगातच आसाय म्हूण आमी सत म्हणटा. कित्याक आमकां पळोवंक जायना ह्या भौतीक दोळ्यांनी, पूण आत्मीक दोळ्यांनी आमी तुका पळयता. कित्याक तूं सांगताय तुमी भोवाडटन चला आनी भोवाडटलो या. कित्याक म्हाका भोवाडटान तुका मानूंक जाता. देखून तूं आमकां भोवाड शिकयताय आनी तूं आमकां तुज्या कृपेन भरलाय. तुवें दागाय दाखयलें, आमची पदकां बक्षयलें आनी तुज्या बरी आमकां केल्याय. कित्याक आतां तुवें आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भरून तुजीं भुरगीं केल्याय आनी आमी ते दायज आमचे दायज केल्याय. कित्याक आमी हे संवसाराची न्ही, हे सर्गीची. देखून तुवें आमकां तुज्या कृपेन भरलय, दयान भरलय, मोगान भरलय. आर्गां बापा हे प्रार्थना जेजू तुज्या नांवान करता, पवित्र आत्म्याच्या आदारान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां आमी देवाचें उतर आयकया. कीर्तन 18. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोळ. सर्वेस्पर म्हजी काडापो, म्हजें कोटे, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव, म्हजें काडापो. हांव ताका शरणा येता. म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशाचे हांवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. आमेन. आमी आतां एक कंतारा मुखांतर आमचे आयचे टिचींग आराम करया. तुका मुझा देवा
वळखता जिमी पडून मागता घडी तुझ्या जिविताची सोम्या तुका दिन वाजता गीतां संतोषाची सोम्या तुका वळिता तुझी खुशी करू बेसता तुझी महिमेत माझी येता घरी घरी तुझ्या जीविताची सोम्या तुका वाचा भक्ती गीता संतोषाची सोम्या तुका वळिता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुम्ही कसे आसात? कसे आसात? हां? Praise the Lord. देखून आतां आमी पवित्र आत्म्यांत आयल्या म्हणल्यार आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारार आमी उलयता. आतां आमी बरी आसा म्हणल्यार संवसाराचे उतार आमी बाबाचे उतर नासता जाल्यार आमी आसा आशिर्वादीत. कित्याक ताणें आशिर्वादीत केलां आमकां दुसऱ्यांक आशिर्वादीत जावंक. देखून आमी आमचें उलोवणेच बदली करूंक जाता. देखून आमी देवाच्या उतरान आसतना आमकां कळटा पवित्र आत्मो आमच्या तोंडूच उलयता. देखून आमी उलयतना ती मोकळी आमची भाव भयणी समजतात हें कितें उलयता ह्यो आशिर्वादीत हाजे लागीं कांय ना कोणय नात बॅग ना कांय ना आशिर्वादीत कितें म्हणटा कित्याक पवित्र आत्मो उलयता. कित्याक पवित्र आत्मो म्हणटा आशिर्वादीत म्हणल्यार तें भोवाट उलयता आमी. कित्याक आमकां कांय दिसना देखून देवाक आमी भोवाटतानूच मानूंक जाता. आमी मनशाक दिसता तें मानूंक जाता पूण देवाक ताणें म्हणल्यार कितें तुका आशिर्वादीत करतलो कित्याक संवसाराक तूं आशिर्वादीत. देखून आतां आमच्या जावन आशिर्वादीत जावंक जाय. आमचें कितें आसा चड ना चड आसा जाल्यार इल्लेशें दुसऱ्याक दिवंक जाय. कितें दिचें दुसऱ्याक? देवाचें उतर. ताका देवाचें उतर जावन आसा एक मोती. देवाचें उतर जावन आसा जीव क्रियात्मक आनी एक तें ससण्याक बळटा. देखून तें आमी उलोवंक शिकायचें. इतलें इजी ना पूण सदांच उलोवंक गेल्यार पवित्र आत्मो आदार दिता. देखून आतां आमी शिकया पवित्र आत्मो आमकां कितें शिकयता. कित्याक पवित्र आत्मो जेजून आमकां दिल्लो. कित्याक ताजोच आत्मो तो पवित्र आत्मो म्हळ्यार जेजूचोच आत्मो. कित्याक जेजू कुडींत आसतना आमी ताका लिमिटेड केल्लें. थंय वचोंक जायना. आतां समज एक मेरामेजाल टावन हांगा येवंक जायना. जेजू येता म्हळ्यार कुडींत येता. आतां तो आमच्या संगातच आसा आमच्या भितर आसा. कोणी ताका सत म्हणटा तो आमच्या भितर आसा. मंदिरान ना पर्वतार ना तो आमच्या संगात आसा. आमी देवाचे उतर म्हणटा आनी देवाक तक जर मेळटना जेजू मदेंच आसा आमी मागता वय ना. देखून आमच्या देवाचें उतर म्हणटा मॅथ्यू 18 म्हणटा तें आमी 2-3 जाण आसतना कित्याक जेजू त्या वेळा तांच्या संगातच आसलो. तो महिमेन बरोवना. आतां तो म्हणटा तुका पवित्र आत्मो दितलो. कित्याक पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो. आतां तुजें उतर चेंज कर आनी तूं हांव एक जातलो. हांव तुमचे मदें येतलो. आमी तुमच्या संगात रावतलो. हांव तुज्या भितरच रावतलो. देखून तूं भिये नाका. हांव कितें उलयतां तूं तुज्या तोंडांतल्यान तूं उलय. कित्याक आत्म्यांक उलोवंक जायना. आत्म्यांक उलोवंक जाताय? आत्मा उलयल्यार कोण ना. आत्म्यांक कूड जाय. तो कुडींतल्यान उलयता. सकट आमी आत्मे तुमी वळख हें समजता की मानून घेतात की तुमी आत्मे म्हणून. आत्मे मानून घेताय. आमी दिसता ती कूड पूण दिसना तो आत्मो. आमी आत्मो
आमी आमचो आत्मो देखून आमकां आत्म्यांक उलोवंक जायना. देवाक उलोवंक जाताय, देव उलयलाय. आतां देव ताच्या शब्दा मरिफात उलयता. ह्या म्हळ्यार एक बरी खबर तो उलयता. आज आयलो तो आमकां बरी खबर हाडून येयला. देखून त्या बरी खबर म्हळ्यार तें जेजूचें उतर जेजूच जावन आसा. आतां आमी ताका आत्म्यान पळयता आनी आत्म्यान ताका आराधन करता. सतान ताका आराधन करता म्हळ्यार देवाचें उतर जावन आसा सत. देखून आज आमकां हांगा तावनच म्हळ्यार एकल्याक देवा लागीं उलोवंक जाता. देवा लागीं तेजें उलोवंक जाता म्हळ्यार देवा लागीं आमकां थंयच रावन आराधन करयत. थंयच इगर्जेक वचचें म्हणून ना, या नोवेनाक वचचें म्हणून ना, या थंय वचोवचें ओट. पूण आतां कित्याक वता थंय? एकठांय जावन म्हळ्यार देवाचें उतर आयकता म्हण कोण समजता आनी एक सभा खातीर आमी इगर्जेक वता. देखून आमी मेळटा. देखून आमचें कर्तव्य आनी म्हळ्यार तें मेळोवंक जाय. आमचें कर्तव्य जावन आसा देवाचें उतर म्हळ्यार ताका शेअरिंग करूंक जाय उतर. ताका म्हणटा तें एक फेलोशीप. देखून देवाचें उतरच जावन आसा एक हातेर. तें हातेर आमचें वापरूंक जाता जाल्यार आमी तें वापरूंक जाय. देखून आतां आमचें कितें उतर आतां देवाचें उतर जावन आसा तें दाडा आमकां जैत मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आतां पवित्र आत्मा कितें शिकयता म्हणून आमी शिकया. जॉन 16 एक 4 घाल ब्रदर्स 4 ना परत आनी एक घाल एक घाल ओके करेक्ट ना सांगता तें काय कंटिन्यू एक तुमचो भावार्थ दंदळणेशें हें सक्कड हांवें तुमकां सांगलां. तो कित्याक जेजू शिसा सांगता आसतलो. आतां कोणाक उलयता तो? शिसांक सांगता. तुमचो भावार्थ आमचो भावार्थ दंदळटा. आमी कितलें देवाचें उतर शिकोवंक आसा, कितलें देवाचें उतर रात दीस म्हणूंक आसा. पूण कितें म्हळ्यार कितें एक अनवर कितें येताना आमी दंदळटा वय की ना. आतां देवाचें उतर इगर्जे वता, मिसाक वता, सगळें देवाचें उतर बायबल वाचता, स्टडी करता, प्रिचींग करता. कितें संकश्ट येयल्यार आमी तो दंदळटा. देखून तांचें भावार्थ दंदळटलो. देखून जेजू तांकां म्हणटा खंय आसा तुमचो भावार्थ? कित्याक भियातात? हांव ना गे तुमच्या सांगाता. कित्याक म्हजें उतर आयकनात? कित्याक तुमी समजनात? देखून भावार्था विणें म्हाका तुका भावार्थ दंदळणेशें तें सगळें जाणें शिकयलां. आतां ताजो अंत काल येयलो. कित्याक ताच्या घरा परत्यान तो फाटीं येतलो. परत्यान तो जागो स्विकार करतलो. कित्याक संवसारांत आयलो तो एक कूड घेवन आमकां शिकोवंक. कोणेंय तेजें उतर आयकूंक ना. तो आदावंतावन मयजे तावन ताज्या पर्यंत कोणी उतर आयकनातले. एकल्याक देवा पवित्र आत्म्यान देवान उलयतलो आनी तो एकल्याकच उलयतलो आनी तो तांकां सांगतलो देवाचें राज येता म्हणून. देवाचें राज येता म्हणून. देव तुमच्या सांगाता येता म्हणून. देव तुमच्या सांगाता येवन वस्ती करता म्हणून. तें कित्याक इमॅन्युअल म्हळ्यार वत आयताले म्हणून देव तुमच्या सांगाता. देखून पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. देखून तो सांगता जेजू तांकां सांगता तुमचो भावार्थ दंदळणेशें हें सक्कड हांवें तुमकां सांगलां. तुमकां सिनेगोगांतल्यान भायर घालतले. इतलेंच न्हय, एक काळ येतलो जेन्ना तुमकां जीवशी मारता तो आपणे देवाची सेवा केली म्हूण सकयल कर म्हूण लेखतलो. देखून आतां आमकां उलोवंक जायना. कितें उलोवचें, कशें उलोवचें, केदाळ उलोवचें कोणाक कोत्ता आसा की आतां संवसाराचें उलोवंक जाता. आतां संवसाराचें आमकां झाडांचें माडाचें सगळें करता आसा. सगळे आमी एक्सपर्ट. पूण देवाचें उतर एक्सपर्ट आसा की? देवाचें उतर एक्सपर्ट आसलो तो आत्म्यान जियेता आनी बळवंत जाता आनी तो कोणाचेर लब्धना, पवित्र आत्म्याचेर लब्धता आनी तो ताच्या थान उलयता आनी तो संतोश पावता. देखून ती आमकां शिकोवंक जाय. कित्याक ताणें म्हणल्यार संतोशान रावा, खुशाली रावा. अशें न्ही संवसाराच्या गजाल्यांनी ताज्या उतरान कितें केलां खुशाल. ताणें कितें आमचें केलां आमी चुकोवन पडल्यात. देखून ताणें आमकां कितें केलां, आमकां ताणें खणकान म्हळ्यार पालक्यान आसलेलें आमकां वयर केलां, ताज्या सारक्याचें केलां. देखून आतां तो म्हणटा तुमकां सिनेगोगांतल्यान भायर घालतले. इतलेंच न्हय, एक काळ येतलो जेन्ना तुमकां जीवशी मारता तो आपणे देवाची सेवा केली म्हूण लेखतलो. देखून आतां आमी तें देवाचें उतर म्हणूंक घ्या. पळया
एक इगर्जे लागीं मुखार आमच्या शेजारी लागीं उलया तुमकां काय म्हणटात स्विकार करतात गी स्विकार करिनात कित्याक ते हांगा स्वताचें उतर येयलां तुमी संवसाराचे गजाला उलया या बसा चाय पिया आजून रावा वसा नाकात म्हणटा की ना तशेंच संवसाराचे उदक येता पूण सर्गीचें उतर कोणाकी नाका देखून हांगा सांगता तुमकां सिनेगोगांतले भायर घालतले इगर्जे भितर भायर घालतले तूं सत कळत जाल्यार इगर्जे भितर भायर घालतले देखून हांगा बरयलां इतलेंच न्हय हे काळ येतलो तुमकां दिवसी मारता तो आपणे देवाची सेवा केली म्हण लागतलो देखून पवित्र आत्मो आमच्या तान उलयता कशें उलयता खंयचे तान उलयता आमी तें उतर घालया लूक 12:12 आमी मागीर पाटया पण तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो आतां आमचे कोणाच्या घरा गेल्यार आमकां समजना आतां ते मान धडूंक आसात हे कोण बायबल घेवन येयला हांगा शिकयता त्या जाणा तो आमकां शिकयता कित्याक ताका उडास करचें कित्याक तो म्हजे भितरच आसा ताका सोदून धांवचें न्ही खंय आसा कांय आसा ना तो म्हजे भितर ताका उलोवंक जाय देखून तो आयकता आमचें उतर देखून आमकां ताणें दिला पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा देखून तें आमी सत मानूंक जाय तें सत मान्य जाल्यार आमी आमचो भोवटी दंदळटा आमी दंदळटा देखून ते पवित्र आत्म्याच्या आदारार आमकां कोणी ना म्हणून सांगचें न्ही एकलो आसा कोणी उलोवंक ना हांगा ना थंय ना सगळें आमचें नॅगेटीव म्हळ्यार संवसाराचें पूण आतां आमकां कळ्ळां जाल्यार पवित्र आत्मा म्हजे भितर आसा जाल्यार हांव ताज्याच लागीं उलयतां तो म्हजो पार्टनर कित्याक ताणें सांगलां हांव तुका सोडिना तुजी आवय सोडूंक घात तुजो बापूय सोडूंक घात तुजी भुरगीं सोडूंक घात तुजी घोव सोडूंक घात बायल सोडूंक घात पूण हांव तुका सोडिना कित्याक हांवें तुका मोलाक घेतलां विक्रेत म्हळ्यार तेजें रक्तान आमकां घेतलां हांव तुजो आनी तूं म्हजो तशें आमकां एक संबंद केला देखून आमी पवित्र आत्म्याक आमी चड आनी चड एक आर्गां दिवंक जाय आनी ताचे संपर्क करूंक जाय आनी इंटिमेट म्हणल्यार ताका म्हणल्यार काय म्हणटात संदर्भ म्हणल्यार काय म्हणटात एक फ्रेंड कशें उलयता फ्रेंडा लागीं सगळें उलयतात वय मू आतां भाव भयणी लागीं सांगिनात खंयचे गोठ आहा पळय घरचे गोठ भाव भयणीक सांगिनात आतां घरचेंच आसल्यार सांगिनात बापायकी सांगिनात आवयकी सांगिनात पूण फ्रेंडांक ती सकट सांगतात पळयलां मू संवसारान फ्रेंडाक सांगतात की ना सगळें सांगतात कितें जालें कितें जावं ना म्हज्या बायलेन कितें म्हणलें म्हज्या भावान कितें म्हणलें ते सगळें फ्रेंडाक सांगतात फ्रेंडाची एडवायस घेतात देखून ते संवसाराची पूण आतां आमचो फ्रेंड कोण पवित्र आत्मो देखून ताज्या लागीं उलोवंक जाय ताज्या लागीं उलयतना न्ही तुमकां संतोश भोगता त्या जाणां तुमी खंयच्या एक म्हळ्यार खंयच्या संदर्भाक आमी मुखार रावंक जाता आनी तो आमकां आदार दिता देखून आमकां तें उलयता कशें उलयता चिंता करची न्ही कित्याक तो आमच्या तान उलयता प्रेज द लॉर्ड आतां परत्यान थंय या ब्रदर जॉन 16:4 घाल्लेली बरें आतां 3 बापाक जावं म्हाका जावं ते वळखन येनात देखून ते अशें करतले देखून कोणी वळखनात आतां बापाक वळखतात की पुताक वळखतात की ना आतां आमची रिती रिवाजच करूंक आसा की आमी रिती रिवाजेर देवाक मानूंक शकता पूण तो सांगता तूं भितर आसाय हांव भितर आसा तुज्या सांगता कित्याक तूं म्हज्या लागीं उलयनाय कित्याक तूं आमकां सोदून वताय आमी सांगता खंय देवाक सोदीचे म्हणटात की ना देवा लागीं मागूंक जाय खंय हांगाच आसा तो भितरच आसा ताज्या लागीं उलोवंक जाय मागचें म्हणल्यार ताज्या लागीं उलोवचें देखून देवाच्यान उतर उलोवंक जाय ताचें उतर मात तो आयकता कित्याक तें उतर जावन आसा जिवीत ताचेंच उतर तो आयकता आनी तशेंच आमी उलोवंक जाय तशें आमी प्रॅक्टीस करूंक जाय सगळें प्रॅक्टिसाचेर आसा आनी एक पयलें जायना मागीर एक संदर्भ एक म्हळ्यार संबंद जाला की ना मागीर आमी ताका उलोव मारूंक येता आनी खंय आसा जाल्यार उलयता ताज्या लागीं आमी एकसुरें भोगना आमी सांगता आमी एकसुरें म्हाका कोण येना हें तें सगळें आमी तशेंच उलयता म्हळ्यार आमचें एक काय म्हणटा तो भोग ना एक सेंटिमेंट दुसऱ्यांक सांगता म्हळ्यार तांकां खुशी करूंक वता म्हळ्यार ती आमकां आमचें वचें हळू करता आमकां सांगतात न्ही संवसारांत म्हणजे वचें हळूंक जाय हळू करूंक जाय जाल्यार म्हज्या फ्रेंडाक सांगूंक जाय एका सांगूंक जाय तेन्ना आमी काय म्हणटा लायट भोगता लायट कांय भोगना एक घडये मात मागीर परत्यान राती न्हिदोंक येता आनी तें सगळें चिंतूंक येता देखून हाका पवित्र आत्म्याक चिंतना ताजे उलयतना सगळें नपयन जाता आनी त्या वेळार तूं एक विश्रांत घेता म्हळ्यार एक बरी न्हीद न्हिदताय ताका भलायकी मेळटा देखून देव जेजूस म्हणटा तशेंच करूंक जाय आनी परते ह्यो संगती घडचो वेळ आयलो
तेन्ना हांवें तुमकां पयलेच तो सांगलेलो म्हूण तुमकां उगडो आसा घेवच्याक हे सगळें हांवें तुमकां सांगलां हांव तुमचे मदें आसलो देखून सर्वेर न्हू हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो ना पळय पयलें सांगलें जाल्यार इजी आसतलें न्ही ना तो पळ तांकां इसारूंक जाय तांकां भे हाडूंक जाय तांकां म्हळ्यार कितें तो म्हळ्यार देव जेजू तांकां भोंवडयतलो एका वाटेन माच्वार गेलो एका वाटेन जेवण दिलें एका वाटेन ते बरें करतलो गूण करतलो आनी मेलांक उठयतलो ते सगळें पळयतले कित्याक ताचे सांगात आसले पूण तातूंत तांकांय एकाकल्यांक भोंवडतो नासलो देखून भोंवडतान घट आसले तांकां तो पर्क केल्लें जाणें देखून ताचे क्लोज म्हळ्यार एकदम सांगाताचे कोण तो पेद्रू जाकोब आनी जुआंव तो तांकां घेवन येतलो कित्याक ते एकदम खांबे म्हळ्यार मुखार कितें करूंक जाय तांकां बाकीचे ते एक्स्ट्रा देखून ते तांकां सकट ओरी नासतलो कित्याक ते दुबावतले ते संवसाराचे आसतले पूण देवाचे उतरान नासले देखून आज पवित्र आत्मा आमकां शिकयता तो आमच्या मदें तूं अपोस्तल न्ही तूंय अपोस्तल आतां आमकां धाडलां ताजी स्वर्थ प्रगट करूंक देखून आमी सेंट म्हळ्यार अपोस्तल म्हळ्यार धाडटात देवाचें उतर प्रगट करूंक तेजो प्रगट करतना देवाचें उतरच कार्य करता आमी कार्य करिना तो आमच्या तान कार्य करता कित्याक तो आमच्या तान उलयता आनी त्या वेळा आमी एक शांतीच्या मार्गार एक सुखाच्या मार्गार येता कित्याक देव म्हजें सांगता त्या वेळा आमकां शांती मेळटा त्या वेळा आमकां संतोश मेळटा देखून तेंच आसता सर्गीचो बाब आतां हो संगती घडचो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलें सांगल्यो करेक्ट सांगलें पूण तुमकां उगडासाक येवच्याक तें सगळें हांवें तुमकां सांगलां हांव तुमचे मदें आसलो देखून सुरवेतावन हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो नात आतां प्रेज द लॉर्ड आतां पवित्र आत्म्याचें हें काम म्हळ्यार आमची मिनिस्ट्री म्हणटात मिसांव देखून आमचें कितें पवित्र आत्म्याचें काम आतां पवित्र आत्मा कितें सांगतलो वयर कर सकयल घे वय आतां पवित्र आत्म्याचें काम वय फाय आतां पवित्र आत्मा कितें म्हणटा जेजू सांगता पळय आतां पूण आतां जाणें म्हाका पटयलां ताचे सरसी हांव येतां तरी पूण तूं खंय वताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणीय म्हजे लागीं विचारिना पळय जेजू सांगता हांव येता बापा लागीं वता खंय वता म्हण विचारलें ना विचारिना कोणीय विचारिना कित्याक विचारना ते सांगतात तूं संवसाराचो संवसारा मदीं जी येता कित्याक तांकां खावंक मेळटा जेवंक मेळटा सगळें मेळटा आतां जेजूक दन बसल्यात जेजू सोडून वचना कित्याक तांकां समजलें जेजू कोण म्हणून ताका कांयच फिकर ना तांकां देखून जेजून सांगलें न्ही तुमी सगळें सोडा आनी तुमकां दराबस मेळटलें तें समजलें आनी जेजूचो पटलाव करूंक गेले आतां जेजू आतां वेता तांकां एक भोगणां घालता मागीर आतां खंय वेतात विचारता देखून आतां वेचो वेळ येयलो तो सांगता हांव आतां बापा लागीं वेता तोच बाप आयला संवसारांत पूण आतां त्याच जाग्यार वेता आतां तो वेतना एक मोगाचो संदेश दिवन येता आमी कितें करीचें कशें करीचें आनी कोण येतलो तुमकां सांगूंक प्रेज द लॉर्ड देखून पूण आतां जाणें करेक्ट सो ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमचीं काळजां खंतीन भरल्यान आतां पळय आतां सोडून वेतना तुजो पूत तुजी धूव या तुजें सून तुजो जावय कोण सोडून वेतना काळजां जाता आतां माय बाप आतां तुजें घर आसा न्ही तूं कर हांव येता म्हाका नाका हें घर तुजें घर जाय न्ही तुका झाडां जायची न्ही माडयो जायची न्ही तूं घे आनी बस जाल्यार कितें जाता तुमकां बोगणां येतात की ना तशेंच जेजू सांगता हांव येता आतां तुमकां तयार केला न्ही आतां तयार केला तुमी धैर्यान बरोवंक जाय संतोशान बरोवंक जाय हांव येता म्हणून खंयतीन बरें नाकात देखून हांव तुमकां कितें करतलो तो सांगता पूण सतच हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्यार खरीच म्हजो दर तुमकां येवचो ना हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सर्तीन धाडटलो आतां जेजू सांगता बऱ्याकच पडटलें कित्याक आतां लिमिटेड न्ही अनलिमिटेड आनी सगळ्यां भितर आतां जेजू आसलो जाल्यार आज हांगा येवंक जाल्यार थंय दुसऱ्या कडेन येवचो ना आतां तो आत्म्यांत आसा म्हणजे आतां अनलिमिटेड तो हांगा आसा जाल्यार म्हज्या भितर आनी कोण एक US आसा जाल्यार तो ताका सत्मान तो ताजे भितर आसा आतां अनलिमिटेड देखून देव अनलिमिटेड आतां आतां पवित्र आत्मान दिला कोणीय सत म्हणटा देखून ताज्या भितरच आसा पूण सतच हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार बऱ्याक पडटलें कित्याक सगळें तुका समजोवंक जायना देखून आतां बायबलाक पुरो समजोवंक जायना
आतां ताणें बरयलां आमी आतां सोदून काडीचे आनी उलोवंक जाय तो आमकां उगडापण दिता आनी उगडापण दितना आमकां एक मिस्तर आनी उगडापण जाता तेजो आमकां इतलो संतोश भोगता की आज म्हाका सत कळ्ळें देखून सत कळटना आमचें पोरणें सगळें वेता पोरणें रिती रिवाज्यो आनी कितें आदरता तें सगळें वेता आतां तेजे लागीं मिलन जाता आनी ताज्या सांगात आसता आनी तो आमकां शिकयता देखून कितें म्हणटा आर्टान तो येताच पातका विशयंत निती विशयंत आनी निती फैसला विशयंत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो आतां तो वेदांत कितें म्हणटा पातका विशयंत म्हणटा पाताक आमी सगळे म्हणटा पाताक आमी पातकी म्हणटात तो पातका विशयंत दिता कलें पताक केलाय तुवें आनी कितें निती विशयंत निती फैसला विशयंत कितें नीत जालें की नीत जावची आसा आनी निती फैसला विशयंत आनी निती विशयंत गुन्यांवकार करतलो कोण आतां आमकां गुन्यांवकार करतलो कोणूच ना हांव क्रिस्त थंय आसा जाल्यार कोणी गुन्यांवकार करिना कोण एकलोच आसा गुन्यांवकार करतलो तो सैतान तो सद्दां म्हणटा गुन्यांवकार तूं लेट उठलाय मू आज वय म्हाका न्ही म्हणलें ना आतां धंदो चलता म्हळ्यार तो गुन्यांवकार करता करीजे म्हण आतां ताजे आमचे रिती रिवाज पडल्यार ताका बरें लागता कित्याक रिती रिवाज पडल्यार न्ही देवाच्या उतराक वचना तूं देवाच्या उतराक वचो नजो म्हणून तो रिती रिवाजी पळा म्हणल्यार ते सगळें करा पूण आतां भोंवडटा नासल्यार देवाचें उतरच पाळटा देवाचें उतर समजता देखून ते सत शिकोवंक गेला आतां पवित्र आत्मा येतलो त्या जाल्यार आमकां कळटलें पाताक कितें पाताक म्हणटा सगळे भियेतात पाताक म्हणून पाताक आनी निती विशयन खंयची नीत आमकां नीत जाल्या म्हणून तें आमकां सांगिनात ना आतां तुजी पातकां भोगसनात तुका पवित्र करूंक आसा तुका भाग्यवन करूंक आसा तुका एक कुरो घालूंक आसा तुका शाल घालूंक आसा मागीर फुलां घालूंक आसा तें सगळें आमकां शिकयतात कांय जायना हें तो सांगता निती विशय म्हणल्यार आमची झट्टी जाल्या कशी निटी जाल्या जेजूक हांवें सत म्हणलां जेजून कितें केलें तें हांवें सत म्हणलां जेजू मरण जागो घेवन तो कुर्सार मेला आतां म्हाका मरूंक ना ताका आमी संतोश पावूंक जाय देखून आतां आमी करेजमाचो वेळ येयलो करेजमाच्या वेळेन कितें करता आमी रडटा वय कुरीस वयलो हेका दुखान देवली रडटात भुगे तेच म्हणटात ना भोगणां दी पूण आतां आमी संतोश पावचे कित्याक संतोश पावचे करेजमा दिसांनी संतोश पावचे कित्याक ताणें आमचो जागो घेतलो आमकां तो फ्री केला आमकां मरूंक ना तो मेला आमच्या खातीर देखून तो समजा देखून म्हणटा गुड फ्रायडे तो आमच्या खातीर मेला देखून ताणें संतोश पावचे म्हाका तशेंच समजनासलें ना तो मेला आमी आमकां एक म्हणटात भोगणां एक सेंटिमेंट सगळें दितात रडोवंक करता पूण ना आमी संतोश पावचे तो म्हज्या खातीर मेला तो म्हजो जागो घेवन म्हाका ताणें निवारला आतां म्हाका मरण ना आतां हांव ससनांक जियेता ताचे सांगता कित्याक हांव आत्मो आनी आत्म्यान आमकां सलवार कोडी न्ही कोडी येता मातयेक आतां आमी वाचलें कित्याक एक साम 103 वाचलें कित्याक मातयेकच मेळटा देखून आतां तो पवित्र आत्मो येतलो तो आमकां शिकयतलो बाबा तूं आत्मो कोड न्हय तुजें मन सारकें कर कित्याक आत्म्याक आनी कुडीक कांयच संबंद ना पूण मोदें आसा मन आतां मन आमी परिवर्तन करूंक जाय मन परिवर्तन जायना जावंकूच जायना तुमी जीब म्हणी बंद करूंक जाता मग जीब बंद करूंक तोंड धंकेत पूण मन बंद करूंक जायना कोणाकय जायना इतलो काय म्हणटात विचार येतात म्हळ्यार चिंतना येतात आनी आमकां घडये आतां समज एक समय चिंतया आतां कोण तुमच्या घरा सैरी येता म्हण चिंतया सैरी येता कितें जावंक जाय कितें करूंक जाय काल कितें सगळं राटावळी तें जावना मागीर आनीक एक टेंशन मागीर आतां रांदतना एक चिंतना येतना आतां काल जालें पुरो रांदलें चड उजो चड जालो पुरो करपून गेलें हय मग आतां परतें रांदिचें आतां आनीक टेंशन देखून तशेंच जाता आमच्या संवसारांत जाल्यार पूण पवित्र आत्मे सांगता आसल्यार कांय जायना तो आमकां उडास करता ना अशें कर तशें कर आतां आमी कळटा आतां कितें करीचें म्हणून तो सांगता पवित्र आत्मो देखून आमी सुकून पडना देखून आमी संवसारांत आसा आमी सुकून पडटा पूण पवित्र आत्मो सांगता आसतना तो आमकां कशें काम करीचें आनी कितें करीचें तो आमकां आदार दिता आमच्या कामाच्या जाग्यार ह्या इगर्जेन ह्या घरा ह्या इस्कॉलान तो आमकां शिकयता कशें करीचें तेदळ आमचें जिवनाचें परिवर्तन जाता तेदळ आमकां जेजूची सुवार्थ प्रगट करूंक मेळटा कित्याक हांव आतां बदली जालां खंयचें बदली जालां म्हज्या कार्यान न्ही
म्हजें मन बदली केलां हांव ताजेर बोट दवरता आनी तो म्हाका शिकयता देखून पवित्र आत्म्या लागीं उलोवंक जाय कितें कितेंय करतना पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंक जाय आनी खंयचेंय काम करतना ताजे लागीं येवंक जाय आनी तो आमकां शिकयता देखून हांगा म्हणटा तो येताच आतां म्हळ्यार पवित्र आत्मो येताच तो आमकां पातका विशयन निती विशयन आनी निती फैसला विशयन संवसाराक गुन्यांवकार करतलो म्हणल्यार हांगा पातका विशयन कित्याक म्हाका तांणी सत म्हणलो ना आतां पाताक म्हणल्यार कळ्ळें तेंच जेजूक सत मानिना जाल्यार तो पातकी आतां आमी कितें म्हणटा चोरल्यार ज्यूस मारल्यार कितें प्रद्वार केल्यार पाताक म्हणटा कित्याक तें जाता आमी जेजूक सत मानिना देखून आमी तें करता कित्याक जेजून आमकां कितें केलां तें आमी सत मानिना आमचे गुन्यांव सगळे पुसून काडल्यात आमचो जागो घेतला आनी आतां आमी जेजूक सत मानूंक जाय जेजूक सत मानिना जाल्यार तेंचो पाताक आमच्या करण्याचेर रिती रिवाजेर आमकां कांयच मेळना जेजूक सत मानिचें जेजून कितें म्हणलां देवान संवसाराचो असोय मोग केला ताच्या एकल्याच पुताक ताणें दिला आनी तो कोणीय ता पुताक सत मानीन जाल्यार तो नाश जायना तो ससनाच्या ससनाक जियेतलो देखून तें उतर आमकां स्पश्ट जायचें जेजूक हांव सत म्हणलां हांव नाश जायना कोणी म्हणनाकात ए तूं नाश जाताय तूं हें करूं ना तें ना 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 जेजून कितें म्हणलां जेजूच उलयता कोण ताजे विशयान सांगता तो सांगिना हांव म्हणून तो ताका निकोडेमस सांगता ना देवान अतलो मोग केला ताच्या एकल्याच पुताक कोण तो पोत तो सांगिना देखून पुताक सत म्हणल्यार तो नाश जायना ससनाच्या ससनाक जियेता देखून जेजू पवित्र म्हणटा पातका विशयन कित्याक ताणें म्हाका सत म्हणलो ना सत म्हणचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार एक संदेश मेळटा ताच्या वयर कार्य करचें म्हळ्यार सत म्हणजे कार्य करचें म्हळ्यार आतां ताणें म्हाका बक्षिलां देखून आमी मनान आमचें चेंज करूंक जाय म्हाका ताणें बक्षिलां आर्गां जेजू बक्षिलां देखून आतां तें पुसून काडलां आतां आमी आयकलें साम किर्तन आयकलें उदें दिता अस्तमितान सगळें काण पुसून उडयलां ताणें तो उगडाक दवरिना आमी उगडाक दवरता तो उगडाक दवरिना पूण ताका सगळो सत म्हणटल्याक पात्य जाल्यार तो सगळें उगडाक दवरिना कितें केलां तो उगडाक दवरता आमी बरें कितें केलां तेंच तो वायट कितें केलां आमी कितें म्हणटा वायट कितें केलां तेंच उगडाक दवरता की ना आतां आमचें झगडें जाता ल्हानपण कोणाचे भावा भयणी झगडत आमी उडास आसा की ना सगळें उडास आसा ताणें बरें केलें उडास आसा की कोणीय उडास करिना देखून देवाचें राज्यान दुसरेंच तो बरें केल्यार उगडास पूण वायट तो विसराता देखून तें म्हजो मोग केलें देखून म्हाका सत मानली म्हळ्यार पातका विशयन कितें पातका विशयन म्हाका ताणें सत मानलो ना देखून तें पाताक आमी तें सत मानिना म्हणून पातकां करता पातक आनी पातकां हिंगा पातक म्हळ्यार कितें एक रूट म्हळ्यार कितें म्हणटात एक पाळ न्ही पाळ एक पाळांतल्यान सकट येता न्ही झड वता वर पूण आमी तें पातकां करता देखून सत मानिना जाल्यार आमी तें पातकां करता देखून सत मानिना जाल्यार पातकां देखून आमी जेजूक सत मानिची आनी जेजू सांगात रावचें देखून आमची ताणें पुरा पातकां बक्षिलां कित्याक आमी आत्म्याचें तेणें नितळ केलां पूण आमी मेल्लीं आदावतान जल्म मारलीं कोणी आसात जाल्यार ती मेलान आत्म्यान मेलान कुडीन जिवंत आसात पूण आतां देवचो आतां आमी सर्गीतान जल्म घेता आत्म्यान जल्म घेता पवित्र आत्म्यान घेता आमी नवी रचना जाता आनी नवी जाता म्हणल्यार तें बॉर्न अगेन म्हणटा तें नवी जाताना कितें जाता कूड मरता आनी आत्मो जीव जाता आत्मा जीव जाता आनी कूड मरता म्हळ्यार आमकां कुडीचें कांय गण्य ना आतां पूण आत्म्याचेंच घडलें म्हळ्यार आमी दोळ्याचें उतर आनीक जाय म्हळ्यार आतां म्हणटात पळय आत्म्यान तो काय म्हणटात दुबळो वय मू आत्म्यान दुबळो की आत्म्यान ग्रस्त आयकलां हांवें उतर आमी आत्म्यान दुबळी म्हळ्यार जेजू म्हणटा न्ही मॅथ्यू 5 म्हणटा न्ही आत्म्यान दुबळी म्हळ्यार आत्म्यान दुबळी म्हळ्यार आमकां आनीकय जाय भिकारी भशेन म्हळ्यार आनीक देवाचें उतर जाय आमकां पावना आज दिलें आनीकय जाय देखून सद्दां जाय तेजें उतर एक दीस दिलें रेतीरेन दायलो हांगा भितर ना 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 पूण सद्दां जाय तें उतर देखून आमी आनीकय म्हळ्यार भिकारा भशेन कितें भिकार मागता तशें करून आमी जेजू लागीं येता ना म्हाका जाय तूं म्हणजे उतर तेजें उतर म्हळ्यार उतरांच सुद्दां आमकां कळून येता आनी आमी धैर्यान भरता संतोशान भरता देखून आतां आमी जेजूक सत म्हणटा जाल्यार आमकां पातक ना आमी पातक पुसून उडयलां ताणें आतां आमकां सर्गीचीं दायजीं केलां ताजीं भुरगीं केलां तें आमकां खंड तें जावन आसा सत प्रेज द लॉर्ड आतां उपरांत कितें म्हणटा निती विशयन कित्याक हांव बापा विशीं येता आनी तुमी म्हाका आनी की पळोवंक विचारना निती विशयन म्हळ्यार कितें नीत आतां म्हणटा निती सो कित्याक आमकां झट्टी म्हळ्यार झट्टे उपरांत नीत जाता न्ही कोर्टान झट्टी करतात की ना 2 जाण उबे करतात बॉक्सान
आनी एकलो 2 जाण आसता वकील वय तो ताचे झगडटा पूण आमी बक्षता आमकां उलोवंक ना तशेंच ते न्हीद आतां झडटी आतां निती फैसल जज आमची न्हीद करता आतां सेंटन्स कितें आसा मरण या जिवीत आतां जेजू म्हणटा हांव तुज्या खातीर मेलां हांवें तुजो जागो घेतला तुका हांवें बक्षिलां ओके जाल्यार हांव तुका जेजूक एग्री जाता हांव ससण्याचें पूण हांव म्हणटा ना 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 हांव म्हाका दन दळयचे म्हाका उपास करचे म्हाका जिंजवार करचे म्हाका अशें करचें तशें करचें म्हळ्यार रिती रिवाजी ती करतना ना ना जेजून कांय करूं ना हांवच करता त्या वेळा तूं निती फैसल जाता तूं गुन्यांवकार तुका तो म्हणटा सैतानच म्हणटा तूं गुन्यांवकार तें म्हणूं न्हय देखून आमकां रिती रिवाजांत आमकां शिरकोवन घालता आमी फ्री जावंक जाय आतां फ्री जायला म्हणल्यार कितें आतां खंय पवित्र आत्मा आसा आमी एक फ्रिडम आमकां म्हणला स्वतंत्र आमी देखून आमी स्वतंत्र आतां आमी बांद दिल्ली न्ही आतां आमी कितें करता बांद दिल्लें म्हणल्यार एक नियम पाळचें तें पाळचें हें पाळचें आमी बांदून घालप म्हणल्यार आमकां स्वतंत्र ना देवाचें उतर नासा बायबल शिकता आयकता सगळें पडटा पूण स्वतंत्र ना कित्याक आमकां तो सांगता हें कर तें कर कित्याक आमकां नियम लागू आतां सकाळीं मागणें म्हणून ना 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 मागणें म्हणून वच रे आतां सगळें म्हणटात देवाचें उतर म्हणचे देवाचें उतर वय पूण राखोणेचें उतर वय तर साम 91 म्हणून न्हय म्हूण तुवें म्हणलें आतां म्हण तें म्हणटा तशें आमकां ना तो बंदीन घालता कित्याक पवित्र आत्मा आसतना कांय ना कारकांदीचें जेजूचें नांव आपोवंक जाय ताका म्हाका आपया तेणें म्हणल्यार म्हाका आपया म्हणल्यार तेजें नांवान आपयता तो आसा भितर तेजें नांव उलो करतना आपयलें म्हणलें जालें आनी तो आमकां संतोशान भरता आमकां एक आनंदान एक म्हणल्यार काल म्हणटा ताका शांतीन भरता ताच्या सांगात आसा जाल्यार तो म्हज्या सांगात आसा जाल्यार म्हाका कांय भिवचें ना देखून आमची नीत जाल्या नीत म्हळ्यार कशें आतां आमकां कळटा नीत कशी जाता आमची आत्म्यान म्हळ्यार आमची आत्म्याची नीत जाल्या आमकां उतर गरजेचें रोमन 10:9 आनी 10 कित्याक देवान आपली बसवणी ह्या उतरांनी केली 10 रोमा ग्रंथांतलें 10 हांगा जेजूचो स्वामी म्हणून तुज्या वंटांनी तो परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्लांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सस म्हणची जाल्यार तुका सोडून लाभतली म्हळ्यार हांगा पळयलां जेजूचो स्वामी ह्या स्वामी जेजू म्हळ्यार आमी जेजूक उलयता म्हळ्यार आमी जेजूक सत म्हणटा तेजो हांव कितें करता जेजू म्हज्या खातीर मेलो जेजून म्हज्या खातीर सगळें संपादलें सगोरसार आतां नियमां पाळची गरज ना म्हाका जेजून सगळें केलें आतां जेजू उलो मारतना जेजू म्हणटा ना सारकें जेजू म्हणटा तूं वळखलें गुन्यांवकार म्हणून तुवें गुन्यांव केलें म्हणून वळखलें देखून तुजी पदकां हांवें घेतल्यां तर तुका आतां शिक्षण ना देखून जेजू म्हणटा वंटांनी तूं उसरशी जाल्यार देवान ताका मेल्लांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत मनशी जाल्यार तुका सोडून लाभतली आमकां कितें जाय सोडून जाय मू हें जाता जाल्या आमकां सगळ्यांक सोडून जाय मू आमी सोडवण म्हणटा ताणें सोडयलां एक्चुली सोडवण न्ही हें सल्वासम सोडवण म्हळ्यार काले रिडेम्पशन हांगा सोडवण म्हळ्यार पूण सल्वासम म्हणटा म्हळ्यार सेव म्हळ्यार देवान ताका बचाव केला सगळ्यांक बचाव केला आतां नोवाच्या टायमार एक कुटुंबांक ते बचाव केलें तशेंच आमकां बचाव केलो आतां एक रीत पळोवंक ना आतां आमी सत म्हणूंक जाय जेजून केलां देखून आतां म्हणटा पयलें तुज्या वंटान प्रगट म्हळ्यार आतां सांगतात न्ही फिलिपियान बरयलां न्ही तातूंत म्हळ्यार सगळे म्हळ्यार दिमी मारतात आनी तेजे तोंडान उसारतात जेजूच म्हजो स्वामी म्हळ्यार एवरी नी शॅल बाव एवरी टंग शॅल कन्फेस जीजस इज माय लॉर्ड देखून आमी जेजू म्हजो स्वामी तें काय म्हणटना आमकां तें सल्वासो मेळ्ळां आनी काळजांत सत म्हणजे आमी काळजांत सत म्हणिना काळजांत देखून आतां काळजांत सत म्हणूंक जाय आमी मनांत सगळें म्हळ्यार आतां काळजांत सत म्हणल्यार मागीर मनांत जाता मनांत आमी संतोश जाता कुडीक भलायकी जाय जाल्यार मन बरें जायचें देखून काळजांतान आमी कितें उलयता आमी सत म्हणटा आनी तें उलयतना तें कार्यार जाता देखून आतां आमची सल्वासो जाल्या कित्याक काळजाच्या भोंवरताद्वारी तुका देवाचें नितीवंतपण तोंडाचें उचरणेद्वारी तरण लाभता भावार्थ कशें उब जाता हें आमकां कित्याक हांगा भावार्थ कसो उब जाता म्हणून
पवित्र आत्मा सांगयता भावट येता कशें देवाचें उतर म्हळ्यार जेजून कितें केलां आयकून आयकून भावट येता म्हळ्यार रोमन 10:17 म्हणटा आनी भावट येता म्हळ्यार देवाचें उतर आयकतना भावट जेजून मागीर पातकां बॉक्सान हांव भावट येयलो जेजून कितें केलां सगळें जेजून म्हाका भलायकी दिला जेजून म्हाका काय म्हणटा बॉक्सिलां सगळें तें भावटतान आमकां कळ्ळें बॉक्सिलां देखून आतां कितें म्हणटा काळजां सत म्हणलें जेजू म्हज्या खातीर मेलो म्हाका ताणें जिवीत दिलां म्हजीं पदकां बॉक्सिलान म्हाका न्हीद मेळ्ळा तसो करताले तेन्ना आमी काळजान सत म्हणटा आनी तोंडांत उजरता तेन्ना उब जाता भावट म्हळ्यार कार्य जाता आतां तें तोंडान म्हणना काळजां सत म्हणटा कांय जायना पूण काळजां सत म्हणना तोंडान म्हणटा कांय जायना दोरी जायची सत म्हण आनी तेंच म्हण सत म्हण आनी तेंच म्हण सत म्हणटाना तें कर म्हळ्यार भावट काम करता आतां हांव काम करिना आतां हांव कितें उलयतां जेजून कितें केलां तेंच आतां जेजूच्या गायनी गूण जालां आतां आमी जेजूच्या गायनी गूण जालां तो आमकां आत्म नितळ जाता आनी मन नितळ जाता तर आमकां भलायकी मेळटा पूण जेजू गूण करता कित्याक तूं देवाच्या उतरा विरोधूच उलयता कांय जायना देखून आमकां जेजून कितें म्हणलां तें पयलें सत मानूंक जाय आनी तें उतारूंक जाय देखून तें भावट उब जाता म्हळ्यार कार्य घालता भावटान कार्य घालूंक जाय अशेंच मागणें म्हळ्यार अशें जायना देवाच्या उतरान मागणें कित्याक देवाच्या उतरा प्रकार मागणें जावंक जाय आनी देवाचें उतर मागणें करतना तें कार्य घालता कित्याक आमकां पवित्र आत्मा शिकयता तूं कितें सत म्हणटाय तेतूनच उलय आतां आमचें खोटें आमचें घर आसा जाल्यार आमी खोटें उलयता की ना तशेंच जाता पूण आतां देवाचें उतर बरलां तें सत आनी जिवीत आनी तशेंच उलयल्यार आमकां जिवीत म्हणटा आतां आमी कितें म्हणटा सगळें कोणी कितें केल्यार तो असो तो तसो ओ असो हो पियेता ओ करता तें सगळें म्हणटा की ना संवसाराचें कित्याक आमी तें पळयल्लेंच उलयता आतां आमी उलयता जाल्यार आमी देवाच्या उतरांत आसा जाल्यार तेंच उलयता नॅगेटिव्ह हाज्या विशयान ताज्या विशयान उलयता की ना तें कित्याक कार्य जाता ते तळा देवाच्या उतराक आमी आड येता देखून आतां तो बरो ना तो पिडेंत पडला जाल्यार तो कितें पियेता जाल्यार कितें आसा जाल्यार ना तो बरो आसा तो देवाचें उतर आयकता तो देवाच्या उतरांत आसा तो पवित्र आत्मा ताजेर आसा ताका मागला तो ताका देवान म्हळ्यार मोगान भरला ताका सुटका मेळ्ळ्या तशें आमी उलोवंक जाय तशें उलयता गी आमी उलयता आज म्हळ्यार देवचो म्हणटा न्ही आतां आज तुवें देवाचो संदेश आयकला जाल्यार तुजी काळजां धरून करनाकाय म्हळ्यार काळजान म्हळ्यार विश्वास येता आनी तो सत म्हणटाय काळजां धरून करताय म्हळ्यार ताका नियाळेचें म्हळ्यार आतां एक मोवळ तेजें मोवळें म्हळ्यार आतां काळीज फातर अशें ना पूण काळीज मसाचेंच पूण तो काळज म्हळ्यार आत्म्यांत देखून आतां सांगता तुमी आतां म्हजें उतर आयकता जाल्यार जिणी बदला कितें जाता मन बदलायचें पयलें मन बदले नासतना जिणी बदलोवंकूच जायना आमच्या कामान आमच्या बळांत कांयच जायना पूण जेजूच्या बळान सगळें करून देखून तो जेजू कितें म्हणटा पवित्र आत्मा कितें म्हणटा तूं एक गरीब आसतना म्हणटा तो आतां हांव रीच जावन आसा म्हळ्यार हांव एक काय म्हणटात ऐश्वर्यवान जावन आसा गरीब पळयता गरीब कांय ना सगळें सांगता सद्दां म्हळ्यार ऐश्वर्यवान जावन आसा देखून हांव आतां पिड्यान पडलें ना हांव भलायकेन आसा आतां एक आस्कत ना हांव स्ट्रॉंग आसा म्हळ्यार धैर्यादीक बळादीक आसा तें आमी म्हणूंक जाय म्हळ्यार भावार्थ उलोवंक जाय देखून तो भावार्थ उब जाता कशें कित्याक काळजाच्या भावार्थ दवरी तुका देवाचें नितीवंतपण आतां म्हजी झट्टी जाली आतां जायना कित्याक आतां जेजूक म्हणलें म्हजी नीत जाली नितीवंत म्हण आतां नितीवंत जालें म्हाका नीत मेळ्ळी आतां पातकांत मरण जालें कितें आमकां मरण आसलें पातकाचें मजुरी मरण आतां मरण कॅन्सल केलें आतां ससनाचें जिवीत दिलें आमची नीत जाली देखून आमकां कांय भियेचें म्हणून ना देखून आज जेजू सांगत आसता पवित्र आत्म्यान ताच्या वाटेन चलता जाल्यार कांय भियेचें म्हणून ना आतां मेल्यार हांव रेडी आसा फाल्यां मेल्यार रेडी आसा तो आमी रेडी जावंक जाय कित्याक आमकां ताणें बक्षिलां आतां फ्री जालां देखून आतां म्हळ्यार आमचे 10th रिजल्ट येता याक PUCचे रिजल्ट येता जाल्यार पास घेता की पास कित्याक हांव शिकोवना ट्रेनींग जावना म्हणजे सारकें बरोवं ना आमकां चिंतूंक येता की ना आनी पास जाल्ल्या कडल्यान कितें जाता फ्री जाता की ना मागीर सगळें फ्री आतां बिंदास तशें आमकां फ्री केलां देखून आमचें टेस्ट जालां पास देखून आमी सत म्हणना हे आत्म्यान हे भावट्टान मात कळटा आमकां म्हळ्यार ताका करूंक कशें कितें आमकां सांगूंक जायना सांगायचें जाल्यार तुमीच ह्या हांव देवाच्या उतरान वचूंक जाय आनी पवित्र आत्मा आमकां शिकयता देखून जेजू सांगला आतां तुमकां कांय कळचें ना हांव ताका धडीन जाल्यार आतां हांव धडीन जाल्यार म्हळ्यार तोच आत्मा
तो धाडटा तो तुका शिकयतलो. आतां सगळें तुमकां समजना, हांव धडीन जाल्यार म्हज्या उतरा प्रकार तो तुमकां शिकयतलो आनी तुमकां सुटका मेळटली आनी तुमी तेजी म्हजी स्तुती करतल्यात, म्हजी होगळेक गायतल्यात, म्हजें हांवें कितें काम केलां तें प्रचार करता संतोशान. म्हळ्यार तुमकां कळटा, अनुभव जाता. देखून आमी आयकता धर्मदुताच्या कृत्यांत आयकता जुवान कितें केलें, पेद्रून कितें केलें, पावलान कितें केलें, कितें कितें पवित्र आत्मा तेच्या सांगता काम कर. जेजू नातलो आतां तो सांगता हांव ना, हांव तुमच्या सांगता हांव काम करतां, पूण म्हज्या उतरा प्रकार उजाळून दी. आनी तें संतोशान जियेतले आनी ते मरूंक तयार जाले. कित्याक ताणें समजलें आतां म्हजी न्हीद जाल्या, आतां हांव ससनाचें ससना, आतां मेल्यारी जीव आसल्यारी हांव ससनाचें ससना, म्हजी न्हीद जाल्या. आमकां सांगता आनी येतलो ना, तांची न्हीद जाली आनी तो संवसार तें सांगता आसात ते आतां. देखून तांची ना, तांची थंयसून आमकांय तशें म्हणलां कोणी सत म्हणटात. देखून आमी सत म्हणूंक जाय. देखून कित्याक काळजाच्या बोर्त द्वारी तुका देवाचें नितीपण आनी तोंडाचें उतर तारण लाभलां. म्हळ्यार जस्टिफिकेशन म्हळ्यार जालें, जस्टिफिकेशन जालें म्हळ्यार नीत जाली. आतां आमकां ताजें नितीमन म्हणल्यार रायटसनेस, म्हळ्यार आतां इंग्लिशान म्हणटा रायटसनेस. आमकां कोंकणींत इतलें समजना नितीवन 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 तें थंयच म्हणटा. पूण जस्टिफिकेशन आमचें जस्टिफिकेशन जालां तें भावटल्यान आमकां कळटा. आतां आमकां जीक मेळ्ळा म्हळ्यार आमी नितीवन. कोणी नितीवन ना, हांगा कोणी नितीवन ना, पूण जेजूचें नितीवनपण आमकां दिलां. ताणें आमचे खातीर केलें आनी ताजें नितीपण आमकां दिलां. ताजळ आमी म्हणटा हांव नितीवन जेजू वरवीं, जेजू वरवीं हांव नितीवन. म्हळ्यार आय एम द रायटसनेस ऑफ गॉड इन क्रायस्ट, थ्रू क्रायस्ट, इन क्रायस्ट. म्हळ्यार जेजू वरवीं आमचें कांय करूंक जायना, आमी सुटका जोडूंक जायना आमच्या कामांनी, पूण जेजू वरवीं आमी आतां स्वतंत्र जाले. वय आतां ताजळ कळटा कितें, आतां आमी बिंदास फ्री आसा. कित्याक जेजू आमच्या सांगाता, पवित्र आत्मा आमच्या सांगाता काम करता आनी पवित्र आत्मा ताच्या उतरांत आमकां शिकयता. त्या वेळा आमकां एक संतोशान रावंक जाता. देखून कोणी कितें सांगल्यार आमी गण्य करचें न्ही संवसाराचें उतर, पूण पवित्र आत्मा कितें उलयता तें गण्य करचें. आनी संवसाराचें उलयता पूण आमी पवित्र आत्मा उलोवंक दिवंक जाय. आमचे भितर तो उलयता, अशें म्हणना काय, अशें करना काय, तो उलयता. पूण आमी ताका उतर आयकना, तें संवसाराचें उतर आयकना आमी सुख म्हणटा. देखून जेजून आमकां दिलां. कित्याक म्हजीं उतरां उलया आनी तुमी ताळ्ळेन पडटा. ताळ्ळेन पडचें कितें म्हणल्यार आमकां संवसाराच्यान म्हणटात अशें उलय तशें उलय, अरे अशें अरे तशें म्हणटात न्ही, ताका आमी ताळ्ळेन पडटा आनी तांच्या उतराक येता आमी शिरकता. देव सैतानाचें काम तशें जावन आसा, ताच्या देवाच्या उतरा विरोध उलोवंक. देवान कांय करूं ना, तूं कर तूं कर तूं कर. देखून आतां आमकां कळटा पवित्र आत्म्यान कितें केलें तो आमकां येता. परत्यान फाटीं आम बद्दल John 16:8. वय तो येतच पातका विशयन, निती विशयन आनी निती फैसला विशयन संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशयन कित्याक म्हाका तांणी सत म्हणना ना. निती विशयन कित्याक हांव बापा सरसी वता आनी तुमी म्हाका आनी पळोवचें ना. आतां तो सर्गाक गेलो, आतां आत्म्यान पळयता, आतां कुडीन ना, आतां जेजो आत्म्यान येता आनी आमी ताका पळयता जाल्यार उतरान पळयता. निती फैसला विशयन कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचे कश्टीचें फर्माण पडलां, हें सर तो रुजू करतलो. म्हळ्यार कोणी सत मानिना जाल्यार तांचें कश्टीचें फर्माण पडलां. देखून म्हळ्यार कोणी सत मानिना जाल्यार ताका नाश जातलो आनी कोण सत म्हणटा तो नितीमंत जातलो. देखून आमकां जेजू अशेंच म्हणटा, कित्याक निती फैसला विशयन कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर कश्टीचें फर्माण पडलां, हे सर तो रुजू करतलो. कित्याक कोण रुजू करतलो? पवित्र आत्मा रुजू करतलो. आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक तांकां ना. आतां सताचो आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपलेस्ताकी कांय उलोवचो ना, आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या विशयान ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो. त्या संगतीक तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जंय बापाचें तें सगळें म्हजेंच देखून हांवें म्हणलें तुमकां कळयतलो, त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. प्रेज द लॉर्ड. देखून आतां पवित्र आत्मा येयला आमच्या भितर आसा, आमच्या सांगाता आसा, तो उलयता देवाच्या उतरां मारिफात. आमी थंय सांगा वचूं ना, देवाचें उतर तें उलयतना तो पवित्र आत्मा तो आमकां उलयता. तो उलयतना हांव तेजे लागीं उलयता. त्या वेळार ते संबंद जाता आनी मागीर सदांय ताका
तुजी रूच लागता कितें म्हणून जाल्यार पवित्र आत्मा हांव उलयतां म्हणून मागणें म्हणल्यार कितें आमचे थॉट्स खंय वता तो उलयतना तेजे उतर पळयता आनी तेच पळयता आनी तो आमचे लागीं उलयता उतरान सकट येता. आतां आमी टिचींग आयकता प्रिचींग आयकता म्हणल्यार ते स्टडी करूंक कितें पूण सकट सांगलें सारकें न्ही. आतां हांव सांगलें जाल्यार हांवें तुवें टेस्ट करूंक देवाचें उतरां वचूंक जाय हांवें कितें सांगलां सारकें या ना देवाचें उतर तुका सारकें करता कित्याक सकट तो आमकां शिकयता कित्याक वयच्या उतराक पाठ करप तें उतर म्हणजे उलया उतरान सोदा आनी तो म्हणटा सोदा म्हणटा न्ही मागा सोदा बोड्या म्हणटा न्ही उतर सोदूंक जाय तें उतर सकट म्हणल्यार ताका मागता म्हणल्यार तें उतर प्रकार मागूंक जाय. बोडोवचें म्हणल्यार आमचें मन नितळ करूंक जाय देखून तेजें उतर जाता हातोडी बोडा म्हणटा देखून आमचें मन नितळ करूंक जाय. आमचें मन नितळ ना आमचें मन फातराचें जालां म्हणल्यार आयकोंकूच आयकना ते संवसाराचेर चड आयकता संवसार कितें म्हणटा तेंच आयकता आनी आमी संवसारांत 1000 वर्सां जियेता म्हणून ते आमकां उतर शिकयता. तूं अशें केल्यार बरो जियेतलें बरो स्ट्रॉंग जातलें मरचो न्हय हें खा तेंच संवसार. पूण देवाचें कितें म्हणटा तूं कांय न्ही तो संवसाराचो मध्य येतलो आत्म ससनाच्या जियेतलो कित्याक आत्म्यान बळ जातना आमकां खंयचेय संदर्भ या खंयचेय एक उपाद्र म्हळ्यार कितें एक तंत्र येता त्या दळा आमकां फेस करूंक जाता. आनी आत्मोच आमचो स्ट्रॉंग ना त्या दळा आमचें मनय स्ट्रॉंग जायना आनी कूडी दंदळटा. देखून एक उतर केल्लें ब्रदर म्हणण्यो 18 आनी 14 पळय मनशाचो आत्मो पिडेंत ताका सांबाळटा पूण आत्मो बेसान जायत जाल्यार कोण सोंसून व्हरात. आतां आत्मो म्हळ्यार आमचें मन आमचो आत्मो हांव एक मन म्हळ्यार आत्मो आमचो स्ट्रॉंग ना आमचो देवाच्या उतरान स्ट्रॉंग ना देवाचें उतर सांगना म्हणल्यार एक स्ट्रॉंग जाल्यार जायना जाल्यार आमी भियेता खंयचे संदर्भ जाल्यार भियेता. आतां आमचो आत्मो स्ट्रॉंग आसा जाल्यार आतां कितें जाल्यार आमी भियेना कित्याक आमी जेजू संगीता आसा जेजू सरशी आसा आनी जेजू आमकां वाट दाखयता. त्या दळ तें आमकां कळटा थंय इंग्लिशान बरें आसा म्हळ्यार तेजो उतर म्हळ्यार आमचो आत्मो बेसान जाय जाल्यार आमकां कोण ताका सोंसून व्हरात. आत्मो स्ट्रॉंग ना जाल्यार कांय करूंक जायना. तुमी कितलेय मागणी करा कितलेय विचारा कितले रिती रिवाज करा आमचो आत्मो स्ट्रॉंग ना जाल्यार आमी संकट पडटा. देखून सैतानाचें काम अशेंच जावन आसा त्या उतरा विरोध उलोवचें इतरा विरोध उलोवचें संवसारांत राव तुका इतलें कितलें देवान कितें म्हणलां तुका 120 वर्सां जियाचें की नाका. देवान म्हणलां न्ही आमकां तें उडास कळयता तें आमकां 120 जाल्यार कितें खायचें कोळचो ज्यूस वय ना मोगे बळची भाजी आनी एक तरकारी अशें म्हणटात न्ही मांस न्ही मासली खायचें मांस जिराना तसं म्हणटात की ना आमी तशें करता न्ही संवसार तशें ते आमकां संवसाराचें शिकयतात. तूं साम लांब भोंवक म्हळ्यार 120 कित्याक जियेता तो एक मातयेच्या भराक म्हळ्यार संवसाराच्या भराक. पूण आमकां देवाचें उतर म्हणटा तो ससनाच्या ससनाक जियेताय. देखून तें आमकां जाय की हें आमकां जाय. देखून आमी सर्गीचीं की संवसाराचीं तें आमकां कळूंक जाय. आतां आमी सर्गीचीं आतां संवसाराचीं देखून संवसाराचें उलयतात तें संवसाराचीं सर्गीचें उलयतात सर्गीचीं. देखून तो त्या जाळा येतलो जट्टी करूंक कोणाक ते सत्मनीन येतल्यांक तांकां जट्टी करतलो. कित्याक तुमी म्हाका सत्मनी ना जेजू तेंच म्हणटा उतर जॉन 3:17 आनी 18 कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही आमगे नीत करूंक ना. नीत कोणाक मागीर येतलो म्हाका तुमी सत म्हणूं ना. देखून कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही बघात ताच्या मरिपाक संवसाराची सोडवण म्हळ्यार सल्वासांव सोडवणी सल्वासांव जावचें. पूण सोडवणी म्हणटा रिडेम्पशन ओके आमी सल्वासांव म्हळ्यार आमची बचावी. देखून आमकां नीत करूंक येवना. आतां नीत मागीर जातली कित्याक आवायल्लो देवाचें तुका दिलें सर्गीच्या राजाच्या विशयान शिकयलें सर्गीच्या राजान जिये संतोशान आनी विशयवान राव आनी पवित्रत्न तुका दिला तो शिकयतलो. त्या दळा तूं नितीवंत म्हण पात्य जाय सत मानूंक जाय आनी तूं
एक म्हळ्यार संवसाराचो न्ही आतां सर्गीचो म्हूण कित्याक सर्गीचें आमी कितें आसात आमकां सर्गीचें कितें आसा तें आमी केलें म्हणटा ट्रेजर म्हळ्यार केलें म्हणटा एका ट्रेजर कित्याक कितें न्ही ट्रेजर म्हळ्यार एक मोती भांगर आसा पळय आमचें ट्रेजर आमकां कितें आमचें कपाटान कितें आसा भांगर मोती पयशे ते आमचे न्ही ते आमचे थंयच मोन आसता आतां घरान ना लॉक केला की ना कोण येतलो चोरूंक येता फिकीर आसा की ना आतां ते ना जाल्यार देवाचें उतर आसा जाल्यार आमकां फिकीर आसा की दार उक्तें जालें कित्याक हांगा कांयच ना कित्याक आतां देवाचेर वंदून आसा देखून देवाचेर वंदून आसतना पवित्र आत्मा हांकां आदार दिता आमी संतोशान येतात आनी एक शांतेन येतात आनी तेजें नित्यवंतपण मेळ्ळां आतां पवित्र आत्म्या सांगता आमी रावतात जाल्यार पवित्र आत्मो आमकां शिकयता देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगार ताच्या मरिफा संवसाराची सोडवण जावच्याक पुताक सत्तंतल्याची नीत जायना पण हांगा बरयलां जेजून बरयलां कोणें बरयलां सॉरी जेजून सांगलां आनी बरयलां उतर हांगा बरयलां पुताक सत्तंतल्याची नीत जायना ते उतर सारकें की आमी येताना नीत करता आतां हांगा पुताक सत्तन एकच उतर सांगूंक जाय पुताक सत्तंतल्याची नीत जायना पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेला म्हळ्यार सत मानिनाची नीत जातली देखून आतां परत्यान तो येतलो सगळें आमकां जिवीत उठयतलो कोणी सत मानिना तो ना जातलो आनी सत म्हणटा तो ते सांगता आसा देखून तेंच डिवायड करूंक येता आमकां डिवायड करूंक येता देखून आतां देवाचें उतर येवंक जाय परगट होवंक जाय आनी तो येवचो ना वेदळ कित्याक तो सांगता भवाट आसा पर्यंत म्हणजे उतर आसा पर्यंत सट्टांकी उतर मेळटा पर्यंत तो येवचो ना म्हळ्यार ताका नितळ करूंक जाय सट्टांकी त्या दाळा येतलो देवाचें उतर एक म्हणटा बदल गुत्ता आसतलें तें म्हळ्यार देवाचें उतर सट्टांक वयताना देवाचें उतर आमी रास करतले देवाचें उतर म्हणटले आनी तें देवाचें उतर त्या दाळा देवाचें उतर सगळे संवसार भरतले त्या दाळ येतलो मागीर तसो कित्याक सट्टांकी बचाव करी जेण बापाची खुशी करूंक सट्टांकी बचाव करूंक जाय आनी सट्टांनी ताच्या सांगात महिमेन रावंक जाय आनी ताचीच खुशी बापाक सत म्हणूंक जाय कित्याक बापाची वळख पुतान दिला आनी पुतान आमकां पवित्र म्हणजे वळख दिला आनी ते तेगी जाण एकच आनी आमकां कळटा आतां देव एकलोच आमी बापाक सत म्हणटा पुताक सत म्हणटा पवित्र आत्म्यान देखून आमी मागणी करता बापाक पुताच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान प्रेज द लॉर्ड आतां आमी अखेर करया आनी समजलें मग तुमकां कितें समजूंक ना जाल्यार आमचो ब्रदर येता मागीर ताका समजायता ओके कितें कितें म्हळ्यार हें समजूंक जाय आमी म्हळ्यार एक धैर्यान रावंक जाय जाल्यार पवित्र आत्मा आसतना आमकां धैर्य जाता आनी पवित्र आत्मा ना आमी येता म्हणून आमी भियेन जाता मागीर आमी भियेन रावता देखून भियेन तुका आत्मा दिवना तुका एक मोगाळ बळवंत स्वनियंत्रण आत्मा दिना तें आमी सत म्हणूंक जाय आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारार रावंक जाय प्रेज द लॉर्ड आतां आमी दोळे धांकया देवाक कारकार दिया सगळींचे बापा तुवें तुजी सतां आमकां शिकयलें तुवें आमकां नितळ केलें तुवें आमकां तुज्या कृपेन भरलें तुवें आमची दया दाखयलें आमकां मरण फोव आसलें आनी तें मरण कॅन्सल कर तुका आमकां तुवें नवें जिवीत दिलें ससनाच्या ससनाक आमी जियेतलें तुज्या महिमेन तुज्या सारकें तुज्या सांगता आनी तुज्याच त्या कुडींत महिमेच्या कुडींत आमी जियेतलें त्या आदाळा आमकां खावंतीचें कांय ना खावंक जाय कितें पिवंक जाय रळोवंक नाका पाताक ना कांयच ना आमी तुज्या सारकें आसतना तुज्या बरी आसतलें आमी त्याच ह्या महिमेंत आमी जियेतले म्हणून आमचो भरोसो देखून आमचो भरोसो जावन आसा कित्याक तुवें सांगलें तूं येता तुमकां एक कुडां तयार करता म्हज्या बापाच्या घरा मस्त कुडां आसात तुमकां हांव येता सट्टांक थंय रावचें म्हज्या महिमेंत रावचें देखून तुजीच खुशी आमकां सगळ वसण घेवन तुवें सांगात रावचें आमी कांय चिंता करिना कित्याक तुवें सांगलें आमकां चिंता करूंक या भें करूंक तुका रसो ना तुवें संतोशान ह्या नितींत ह्या समाधानान रावंक तुका सांगलां आनी म्हजो पवित्र आत्मान तुमकां दिला आनी त्या पवित्र आत्म्या लागीं विचारा आनी तो तुमकां शिकयतलो हें प्रार्थना जेजूच्या नांवान आमी करता आमीन प्रेज द लॉर्ड